हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. वेलकम टू माय मिनी व्लॉग. चल हांव आत्तां उठोलां. आज हांव सकयल न्हिदलोलें कित्याक सकयल बरी न्हीद पडटा म्हूण. बेडशीट काडटा आनी आज च्यायेक हें कितें आहा तें खावपाक. हें सोया चिली फ्राय. हें ब्रेडाक घालून खावपाचें. आनी पाव आनी ही चाव, दुदा चाव. सो हे कालचीं तोरां आज तुमकां कट कोत्तीं सगळीं दाखयता. तोरां शीर कोत्त्यो. ओके गायज मुगे आयज सकाळ उठोन मातशें ताळ दुखतालो, ताका लागून होटलामा पानां रोस पिया म्हळें. चोय मातशें गरम करून रोस पिडपाचो आनी थोडी साकर घालून पिवपाचें. 2 स्पून बी जाताय. आनी ताळ तुगे 1 सेकंडा भितर सामक टाकाटीक. चोय 4-5 पान मेळ्ळ्यार पुरो. चोय गायज, बाय गायज.